परवाच्या दीस हांगा धरल्या मरे क्रायम ब्रांच येवन हांगा सोरो धरता एंजिन्सून येवन हांगा सोरो धरता जाल्यार आमचे क्रायम आमचे हे कितें करतात एक्सायज म्हाका रिकॉर्ड जाय तुमचो ह्या 2 दिसां भितर दोन गाडी ओके क्रायम ब्रांचानसून हांगासर रेट मारलेली आहा गाडयो धरलेले तेंच्यानी देड लाखाचो कितें सोरो धरला 14 लाखाचो सोरो धरला हांगा जाल्यार आमचे कितें करता ते एक्सायज हांव पळोवपाक येयल्लो तेका लागून तेंकां आतां जागृत दवरलेले आहा आनी ह्या दिसांनी तेंकां सांगलें जाता इतल्यो गाडयो धरून दाखयात तुमी कित्याक आतां इतले म्हयने जाले जाल्यार चॅक पोस्टाचेर आजुनूय एकूय गाडी धरिनात सोरो हांगासून गोंयासून महाराष्ट्राक खूब वयता हांगा रातचो तेका लागून आतां तेंकां सांगून येयल्लो आहा फाल्यां भितर आमकां तेचो रिजल्ट मेळटलो